हाय हॅलो गुड मॉर्निंग. कशी आसा तुमी सगळीं? आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. आमी बीन बरी आसा. आनी चेडो स्कुलाक गेलो. स्टार्ट जाता आतां म्हाजी ती कामां. बिकॉज 7:30 क्रॉस जाले. आयज न्हू एक ब्रेकफास्ट अशें करून दाखयतलें तुमकां. कितें करून दाखयतलें तें हांव दाखयतलेंच तुमकां आनी सांगतलें कशें कितें करपाचें. बट ताज्या पयलीं जितले बीन घरांतले मॅस आसा न्हू ते सगळे क्लियर अप करून घेता. बिकॉज कामाक तर वचोंक जाय आनी हें क्लियर करूनूच कामाक गेल्यार न्हू म्हाका जाल्यार बरें दिसता. सो असो म्हाज्या आयच्या रुटिनाचो दीस स्टार्ट जाता आनी फक्त आतां 1 वर आसा म्हाज्या फुड्यान. 1 वर म्हटल्यार पावण तासूय म्हणूंक शकता. हे पावण तासान सगळें कशें कितें वायंड अप करून कामाक वचचें पडटा न्हू तें आयज तुमच्या बरोबर शेअर करतलें. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट ड्रेसींग टेबलान जितली बीन मांडावळ हांगा थंय आसली ती बरे भशेन सेटअप केली आनी मातसो स्प्रे मारून तेका वायप करून घेतलें. बिकॉज जेन्ना हांव जावं म्हाजो चेडो जावं यूज करता आसतना हांगा पावडर बीन पडत रावता आनी जेन्ना पावडर पडटा न्हू तें सारकें बुरशें दिसता म्हणून मातशें क्लीन करून घेवचेंच पडटा. आतां कुलराक लागून न्हू आमच्या घरान खुबशीं झगडीं जाता भुरग्यां भितर एंड घोवा भितर. म्हाजें कशें म्हाजें एक सायडीन विंडोंतल्यान फ्रेश एअर वारो देखून आसलो न्हू म्हाका झेम पडटा. बट कुलराक लागून हेंच्या भितर सतत झगडीं जायत आसता. हो म्हणटलो चेडो म्हणटलो आपल्या पांया सकयल जाय आनी घोव म्हणटलो आपल्या पांया सकयल जाय. सो हेजें आनी ताजें कांयच नाका म्हणून मिडल दवरता हांव एक सायडीन न्हिदता आनी दोगांयक म्हटलें तुमी घेयात वारो जावो तितलो. तांकां फॅन जावो जाता कुलर जावो जाता आनी एक एक फावटी सपोज मातशी गरमी वाडली जाल्यार एसी जायी पडटा. सो कुलर बरे भशेन सेट जातकूच जितले बीन बॅडाचेर हातरुणां आहलीं न्हू ती सकयल दवरली आनी बॅड बरे भशेन झाडून घेतली. ही सान हांव सकयलूच दवरता बिकॉज बॅडाचेर मातशें मारतकूच जितले बीन डस्ट पार्टिकल जावं आनी एक एक फावटी चेडो न्हू बॅडाचेरूच बसून कितें कितें आपले स्नॅक्स आसता ते खायतूच रावता. तेका लागून बारीक बारीक कण जेन्ना ताजेर पडटा आनी त्या उश्ट्याचेर न्हिजप न्हू म्हणून मातशें वायप करून म्हटल्यार झाडून घेता डस्टींग करून. फाटल्यान जी टीव्ही आसा न्हू ती केन्नाय आमी लायता. चड करून बाबू न्हू ताजेर गेम्स बीन खेळटा. जें कितें म्हाकाय खबर ना त्या गेम्साचें नांव कितें तें ऑनलायनूच ऑर्डर केली आनी आतां हांगा सेट केल्ली आसा. हॉलान जी टीव्ही आसा तातूंत आमी प्रोग्राम्स आनी कितें वायफाय कनेक्ट करून आमचें सतत चालू आसता पळोवपाचें. टीव्हीच्याय भितर 2 आसा टीव्ही बट ताज्याय भितर झगडीं जायत आसता. असो देन आतां कितें केलें हांवें जितलीं बीन हातरुणां सकयल उडयलीं न्हू ती बरे भशेन झाडून न्हू हें बरे भशेन सेट करून घेतली. बेडशीट्स हे फावटी विकेंडार काडूंक ना बिकॉज 10 ते 15 दिसां मागीर हांव बेडशीट चेंज करता. बट हे दिसांनी मातशें सॅटर्डे संडे बिजीच उरता त्या कारणाक लागून मातशें चेंज करपाकूच मेळना. सो म्हटल्यार आसूं इतली कांय घाणूय जावंक ना म्हणून कुशन्स कवर्स जे आसले कुशन्स आसले ते बरे भशेन सेट केले आनी बॅडाची जितली बीन मांडावळ आसली न्हू ती बीन करून घेतली. सो हें सगळें करून जातकूच एक म्हाजो बेडरूम सेट जाल्लो आसा आनी हाकाच कमीच कमी 10 मिनटां लागता हें सगळें सेट करता म्हणसर. सगळो हो बेडरूम सेट जातकूच इतलें बरें दिसता. म्हटल्यार सतत काम चालूच आसता हें बट हें केल्या शिवाय न्हू हांव घरांतल्यान नॉट कामा वयल्यान घरांतल्यान भायरूच सरना. बिकॉज कशें आसा आमी जी वस्तू यूज करता बेड जावं ड्रेसींग टेबल जावं तें सपोज तशेंच मॅस दवरून कामाचेर वयता आनी कामांतल्यान रिटर्न येवन तें सगळें मॅस पळयतकूच एक तर टायर्डनस आसता आनी ताज्या वयर हो सगळो मॅस पळयतकूच आनी वाजेता आमी. सो जाता तितलें बरे भशेन क्लीन करून एक रूम म्हाजो सेटअप जाल्लो. आतां येयलें हांव दुसऱ्या रुमान बेडरुमान म्हटल्यार हो चड करून आमी न्हिदपाक बीन असो यूज करिना. बॅड आसा ही पयलींची म्हाजी बॅड आसा जी म्हाज्या आई पप्पान लग्ना टायमार दिल्ली. इवन गादी बीन ताज्या वयली एंड आतां हांगा पळोवंक शकता तुमी कितलेशे कपडे आसा आनी सगळे न्हू घडयो मारून दवरलेले आसा. हे जेन्ना म्हाका सांजच्या टायमार जेन्ना म्हाका फ्री टायम मेळटा लायक प्रोग्राम्स पळयता आसतना हे सगळे न्हू घडयो करून हांव हॉलान बसता एंड सगळें हाडून बॅडाचेर दवरता. सो डॅट सकाळीं जेन्ना तेतूंतलें जाये पडटा म्हटल्यार लायक स्कूल युनिफॉर्म जाय नाजाल्यार घोवाक कामा वयले कपडे जाय हेतूंतल्यानूच घेता आनी मागीर जें कितें सेटअप करपाचें आसता न्हू तें 1 बाय 1 सगळें कबडान दवरता आनी डेली युजाचे जे आमचे कितें कपडे आसता ते आमचे हांगा बास्केट्स दवरले आसा. तिगाय 3 दवरलेले आसा. एक्चुली ते बास्केट्स हांवें विशाल मेगा मार्टांतल्यान हाडले. एक्चुली दॅट इज अ लॉन्ड्री बास्केट बट आमी आतां हे कारणाक लागून लायक कपडे आमचे सदांचेच आमी यूज करता न्हू त्या कारणाक लागून दवरता. कपड्यांचो मॅस जेन्ना बीन हांव पळयता न्हू तेन्ना मातशें आंग काडटा. इवन बेजिनान आयदनां देखून आसतकूच आयदनां एक वाटेन घासूंक शकता हांव जाय तितली बट तीच आयदनां जेन्ना स्टँडाक लावपाची आसता न्हू तेन्ना खूब जिवार येता. त्याच भाशेन कपड्यांचे कपडे हांव धुता आसतना धुता हांव हातीन नो इश्यूज कित्याक वयल्या वयर बेश्टो ब्रश मारलो आनी दोनदा पिळोवन काडटकूच म्हटल्यार जाता. बट मागीर तेका घडयो करून 1 बाय 1 सगळें सेट करपाचें म्हटल्यार तें काम एक जिवार येता. कशें आसा सगळें एक एक काम न्हू तेजो एक पार्ट करपाक म्हाका बरें दिसता आनी तेजो सेकँड पार्ट जो आसा न्हू तें करपाक हांव खूब
खूब वाजेता. अशें दिसता की खूब लेंदी प्रोसेस आसा आनी हें सद्दां सद्दां कित्याक करूंक जाय आनी कित्याक लागून हें सगळें अशें सद्दांच मॅस जाता. बट आतां लायफान आमी आसा म्हटल्यार जिवंत आसा त्या कारणाक लागून म्हणटकूच आमी कपडे घालतलीं, जेवतलीं. सो कपडे घातल्या कारणान हांगा सगळो मॅस जातलो, जेवल्ल्या कारणान आयदनां जातलीं आनी दीस इज अ बेजीक नीड्स आसा आनी बेजीक नेसेसिटी जाल्ली आसा. सो वन बाय वन सगळे कपडे बीन न्हू कबडाचेर बरे सेट करून घेतले. इवन आमचे जे डेली युजाचे आसले ते बीन कपडे हांवें बास्केटान घातले. आतां साडयो जे बीन हांवें फंक्शनान न्हेसलेले आहले ते काडून काडून फक्त बेडार उडयल्ले आसता. घोवा कडल्यान खूब तापसाणी पडटा बट एक एक फावटी न्हू तेजीच उतरां आयकोन रागान एक एक फावटी हे सगळे सेट करून दवरता. बिकॉज कशें आसा बायलांनी आमी कितलेंय काम केलें न्हू जेन्ना म्हटल्यार घरान फॅमिली मेंबर नासता न्हू तेन्ना आमी हे सगळे काम करता. लायक भुरगो गेलो स्कुलान देन घोव कामाक वयता आसतना हे सगळे काम करता आनी मागीर रेस्ट घेवन बसता. आमी बसलेलीं दिसता बट बसून ताज्या पयलीं जितलीं बीन आमी कामां केल्लीं आसा ते कांय दिश्टी पडना. म्हणून आतां हांवें चिंतलेलें आसा की जेन्ना बीन घोव घरान आसता न्हू तेज्याच फुड्यान ही सगळीं कामां करपाची. आतां 7:30 ते 9 पर्यंत म्हटल्यार 1.5 hour आसल्या कारणान घोव तेन्ना घरान आसता न्हू सो तेज्या फुड्यान ही सतत सगळीं कामां चालू आसता. मागीर तेकाय दिसता की हां हें करता म्हणून. सो एक एक फावटी जेन्ना बीन अशें कितें मॅस आसता न्हू तेन्ना कांय उलयना एंड बट केन्ना सपोज 4 दीस जाले 5 दीस जाले बेडाचेर हे सगळो पसारो पडलेलो आसता तेन्ना मागीर केन्ना चिडचिड करता तो. मागीर हे सगळे सेटअप जातकूच साडयो बीन बरे भशेन घडयो करून घेतल्यो आनी सायडीन चेर तुमी पळोवंक शकता थंय म्हाजे जितले बीन कपडे आसले जे कामाक वयता हांव न्हू ते बीन घालून सायडीन एकाच चेराचेर दवरता. तेन्नाच्या तेन्ना घडयो करून दवरता बिकॉज आतां हांवें संवय लावन घेतली. साडयो आतां मातशें फंक्शनान वचून येतकूच फूल टायर्डनस आसली म्हणून काडून काडून फक्त बेडाचेर उडयतालें. सो हे सगळे सेटअप जाले. साडयो मातशें पोंदां दवरले बिकॉज घडयो करून दवरतकूच तेज्यार जेन्ना आमी वजन दवरता न्हू तें बरे भशेन सेट उरता. देन कुशन बीन बेडाचेर मांडून घेतली. बेड मातशी झाडली एंड हे सगळे आतां जातकूच सेकेंड बेडरूम बीन म्हाजो सेट जाल्लो. देन विंडो बंद केली बिकॉज हांगा वारो येता धूळ येता त्या कारणाक लागून वेंटिलेशन सगळें बंद करचें पडटा. आतां दोनूय बेडरूम सेट करता म्हटल्यार 20 ते 25 मिनटां म्हाजी वयतात बिकॉज फर्स्ट बेडरुमाक मातशी 10 मिनटां आनी हाका मातशी 5 मिनटां चड लागता. 15 ते 17-18 मिनटां लागता आनी हे भशेन सगळे दोनूय बेडरूम सेट जातकूच परतून हॉलान आयले आनी हॉलानूय मातशें मातशें कितें मॅस आसलें लायक बाबू खेळणी बीन खेळटा आसतना हांगा थंय दवरता नाजाल्यार आमीच चावयो आनी खंय तरी कीज देन बुक्स देन वखदां ह्या वटेन त्या वटेन पडलेलीं आसता. ते बीन बरे भशेन सेट करचेच पडटा बिकॉज हॉल मातसो एक एटेन्शन टायप उरलो म्हटल्यार बरो दिसतकूच बरें दिसता न्हू. सो विंडोचेर ताजे जितले बीन कपडे बीन आसले तो कशें कितें करता मातशें खंय भायर सरता आसतना आसलेले कपडे खंय काडटा आनी उडयता आनी मागीर न्यू कपडे घालता. मागीर ते परतून काडटा आनी पयलींचे काडलेले कपडे घालिना परतून बास्केटान वयता आनी आसा तशे दुसरे कपडे घालता. सो हे भशेन हॉलाचे वन बाय वन एक एक कॉर्नर बीन बरे भशेन सेट केल्लो. डायनींग टेबल बीन क्लीन करून घेतले आनी हॉल बीन सेट जाल्लो. आतां म्हाका मेन काम करपाचें आसलें तें किचनान येवन ब्रेकफास्ट करपाचो. सकाळीं उठ्ठकूच ब्रश केल्लें आनी मेथीची भाजी बीन बरे भशेन बारीक चिरून घेतलेली. एक्चुअली मेथीची भाजी कित्याक आयज करतलें थंब लायना वयल्यान कळ्ळेंच आसतलें की आयज करतलें हांव मेथीचे पराठे आनी ताज्या बर जायी पडटा ती आमकां चटणी. कर्ड नासलें बिकॉज घोवाक सांगपाकूच विसरलें. सपोज मेथीच्या पराठे बर आमी कर्ड ताज्या वयर मातशें मीठ आनी मातसो हिरव्या मिरसांगेचो पिठो घालतकूच न्हू बेस्ट लागता. म्हटल्यार खंयच्याय पराठा बर न्हू कर्ड खातातूच लोक. आमी चड करून तशें करिना बट देल्ली त्या वाटेन न्हू तेंचें हें कॉम्बिनेशन म्हटल्यार बेस्ट. हांव जेन्ना पयलीं कामाक वयतालें IF बीन वयतालें तेन्ना वन ऑफ माय सर म्हटल्यार वन ऑफ माय कलीग न्हू तो जायते डिफरंट डिफरंट भाशेचो पराठे हाडटालो आनी ताज्या बर कर्ड हे ताजें फिक्स्ड आसतालें आनी ते कर्ड न्हू तो म्हटल्यार धंय जें आसा तेजी बायल घरानूच करता म्हणटाली आनी ती मटकी टायप आसता न्हू तातुनूच करताली आनी खावपाकूय खूब बरें लागतालें. आतां हांवूय चिंत्ता म्हाज्या फुड्यान न्हू एक मडकी आसा सुगड आसा जें हांव न्हू सतत चड करून यूज करिना. सो हांव चिंत्ता की तातूंत आतां न्हू करून दवरपाचें पळोवया. तें बरे भशेन आतां म्हाका मटकी जी आसा ती बरे भशेन वॉश करपाची आसा. देन अशें म्हटल्यार तेजो प्रोसेस खूब आसतलो लेंदी प्रोसेस आसतलो ते बीन करून पळयतलें आनी कर्ड सेट करून दवरतलें बिकॉज ब्रेकफास्ट म्हाजो डिफरंट डिफरंट भाशेचो आसता आनी त्या कारणाक लागून भायल्यान कर्ड हाडप म्हटल्यार एक तितलें लायक बरें लागना आनी तो टेस्टूय नासता. सो घरान केल्लें जें बीन आमी धंय करता न्हू तें एक वेगळेंच लागता. भायल्यान जेन्ना बीन हाडटा तितले ती लायक थिकनस नासता सारकें स्मूथ जाल्लें आसता तें आनी टेस्टूय तितलो बरे भशेन नासता. सो चिंत्ता हांव पळोवया होपफुली केलें जाल्यार करतलें हांव ना जाल्यार 100% शुअर सांगूंक शकना. बेलाचो आवाज येयलो. एक्चुअली आमच्या घरान कोण तरी एकटो येयल्लो लायक इन्विटेशन कार्ड घेवन आनी आमच्या वाड्या वयले. पयलीं आमी खंय रावतालीं न्हू थंयचें एक लग्न आसा लागींच आसा आनी वचोंकूच जाय कशेंय करून हें लग्नाक बिकॉज
हे चेडवाची जी म्हटल्यार चेडवाचें लग्न आसा चेडवाची जी आवय मेळटाली न्हू ते सतत बाबडी खूब बरी नासली आनी बरी जावन आतां खंय तरी बरे भशेन रिकवर जाल्ली आनी ती सतत सांगत रावताली सपोज लग्न पत्रिका तुमच्या दारा पर्यंत पावोंक ना जाल्यार राग धरनाका बाय यो लग्नाक यो लग्नाक बिकॉज ती न्हू सारकी बेडाचेर आसली आनी मागीर बांबोळीन ट्रिटमेंट घेवन घेवन ती बरे भशेन जाली अँड होपफुली तेंचें लग्न बीन बरे भशेन जावनी कशें आसता अशें जेन्ना हार्ड डिफिकल्ट टायम येता न्हू आनी येदो व्हडलो सपोज फंक्शन आसता तेन्ना कोणाची कितें तरी मदत जायीच आसता ही सगळ्यांकूच आशा आसता बट तेन्ना न्हू देवूच आपणाक बळ दिता आनी बरे भशेन कार्य आपलें पार पडटा सो हांगा म्हाजें पीठ मळून जालें आनी उलयता उलयता म्हाका उगडासच उरूंक ना की हातून हांवें कितें कितें घातलें बेजीक जें घरान आसता न्हू तेंच घातलेलें आसा मेथी चिरून घातली देन गव्हाचें पीठ घातलें मैद्याचें पीठ घालपाची अजिबात गरज ना जिंजर गार्लीक पेस्ट घातलें हिरवे मिरसांगेचो पिठो हळद मीठ अँड तुमकां जाय तें आनी कितें अशें उडोवंक शकता लायक जिरा तुमकां जाय जाल्यार तें घालूं येता बट द मेन बेजीक थिंग इज 2 टेबल स्पून न्हू बेसन घालूंक जाय आनी बरे भशेन पीठ हें मळून इल्लेशें तेल घालून लावन सायडीन दवरपाचें आतां सकाळीं उठ्ठकूच सगळीं ही कामां करून घेतल्या कारणान आतां मॅस नासलो अँड चटणी करपाची आसली तेका लागून सोय बीन ऑलरेडी हांवें कांतून दवरलेली सोय मिरसांग बीन सगळी आनी मिक्सराक ग्रायंड बीन करून घेतलेली जस्ट ताका आतां न्हू वयल्यान फोडणीक मारपाची आसली सो एका पॅनान हांवें ऑयल सांसवां हिंग घातलो इल्लोसो अँड करपील घालून बरे भशेन फोडणीक मारली अँड ती चटणीन बरे भशेन मिक्स करून घेतली देन हें सगळें जातकूच इल्लें पीठ सेट जावपाक दवरतकूच परतून बरे भशेन मळून घेतलें आनी बॉल सायज चडूय न्हू मोटें घेवंक जायना आनी चडूय बारीकूय घेवंक जायना मिडियम सायज बॉल करपाचें आनी मेथीचे पराठे फायन मातशे दाट बीन करूंक जायना ओके फायन पातळ अशें लाटून घेवपाक जाय एक्चुली न्हू मेथीचे पराठे खबर ना कशें चेड्याक म्हाज्या खूब लायक जाता हांव नकळो हां मेथीची भाजी खावपाक करिना बट हे भशेन अशें परोठा टायप केल्ले न्हू जाल्यार खाता तो बट अनलकिली म्हाका दिवपाक मेळोंक ना बिकॉज सकाळीं सकाळीं न्हू फटाफट ही कामां जायना बिकॉज न्हू पीठ बीन मळून सगळें सेट बीन मातशें जावपाक ताका दवरचें पडटा आनी मागीर जेन्ना तें लाटून बरे भशेन फायन बीन जाता ताका एका मातसो खूब नॉट लेंदी प्रोसेस बट मातसो एक थोडोसो प्रोसेस आसा जो सकाळचो सेट जायना त्या कारणाक लागून बाबूक दिवपाक पावोंक ना बट एक्स्ट्रा हांवें लाटून दवरलें सो डॅट दनपारां नाल्यार सांच्या टायमार जेन्ना बीन तो भूक लागता अशें म्हणटकूच न्हू हें ताका दिलें न्हू तो सारको उमेदीन खाता बट ताका न्हू हेज्या बरोबर चटणी नाका आसता ताका धंयच जायी आसता आनी वीथ धंय कॉम्बिनेशन न्हू तो सारको उमेदीन खाता आनी लास्टाक थोडीशी इल्ली धंय मेळटा न्हू ती ताका खावपाक एक वेगळीच मजा येता मागीर म्हणटलो मम्मा हितून मातशी साखर घाल आनी कितें गोड बीन कर इलायची घाल म्हणून अशें कितें कितें सांगून न्हू तो धंय खायत रावता चाटून चाटून खाता लायक आमच्या कृष्णाक कशें धंय खावपाक खूब लायक जातालें त्याच भाशेन अशें म्हणूंक शकता सो 1 बाय 1 परोठा हांवें लाटून घेतलेले आनी आतां टायम जाल्लो घोवाक ब्रेकफास्ट दिवपाचो ताजें कशें आसा गरमा गरमूच ताका हांव सर्व करता ब्रेकफास्ट म्हाजो खूब म्हटल्यार खंय तरी न्हू जेवणाक हांव कॉम्प्रमायज करूंक शकता वयर सकयल फक्त लोणच्या पापडाचेर आमी जेवंक शकता बट जेन्ना बीन हांव ब्रेकफास्ट करता न्हू तो मातसो हेल्दीच आसता बिकॉज फूल डे ताका न्हू भायर फिल्डाचेर काम करचें पडटा इवन म्हाजेंय काम अशें आसा की ओन्ली 3 वरां काय ना जावं आड्डोन आड्डोन येता तेन्ना खूब म्हटल्यार थरथरणी बीन लागता सारकी भूकूय लागता 10:30 सुमार म्हाका ब्रेकफास्ट जावोच पडटा जेन्ना बीन म्हजी भुरगीं टिफीन खाता न्हू त्याच टायमाचेर हांवूय म्हाजें टिफीन कॅरी करता आनी तांच्या फुड्यान खाता भुरग्यांचो न्हू सतत पेरंट्साची कंप्लेन येत आसता की टिचर म्हटल्यार चेडो आपलो टिफिनूच खायना ताका लागून तेंच्यारूय बारीक लक्ष दिवचें पडटा की बाबा खायात म्हणून तुमचे पेरंट्स इतले बरे भशेन दिता तुमकां टिफीन एन ऑल सो तेंच्या फाटल्यान लागून लागून तांकां खावोचें पडटा एक एक भुरग्यांक न्हू भूक आसता बट तांकां कळना की हें खावंक जाय म्हणून पुरो बस हो गया अशें म्हणटा मागीर तांकां कितें कितें स्टोरीज घडोवन सांगून न्हू तांकां ती टिफीन खावोची पडटा आतां तुमी पळोवंक शकता हे भाशेन म्हजे परोठा जाल्ले आसा आनी हे मातशे खरपूस भाजूंक जाय इल्ले जळ्ळे देखून जाता बरी एक वेगळी टेस्ट येता म्हाका तशें लायक इवन म्हाज्या घोवाकूय लायक सो 3 गरमागरम परोठा हांवें प्लेटीन ताज्या सर्व केल्ले अँड एक वाटेन चाव बीन दवरली अँड म्हाका बीन जाय आसलें तें बीन हांवें लाटून घेतलें इल्लेशें थोडें पीठ उरलें न्हू तें मातशें हांवें फ्रिजरान दवरलें आतां येता चायचो टायम म्हणटकूच चायूय ताका बरे भशेन कडक आनी तितलेच सगळे इन्ग्रिडियंट्स पडोंक जाय जाल्यारूच ताका ती चाव बरी दिसता पिवपाक सपोज दूद मातशें कमी जालें आनी त्या भशेन कडक जावंक ना न्हू जाल्यार तो वाजेता डायरेक्ट कमेंट पास करता की ना आयची चाय बरी जावंक ना दूद नासलें काय कितें गो नाल्यार आनी कितें ना कितें ताजो कमेंट आसता सो सारकें हांगा फोकस करून न्हू ही सगळीं कामां करची पडटा आनी हें सगळें करता आसतना कामा वयलो जेन्ना टायम जाता न्हू आनी थोडोसो टायम उरता तेन्ना हांव एक एक फावटी न्हांवपाचें बीन स्कीप करता बिकॉज कामार तर टायमाचेर पावचेंच आसता त्या कारणाक लागून मातशी म्हाजी थोडी जी पर्सनल कामां आसता न्हू ती सगळीं स्कीप करता बट घरांतली जितली बीन कामां आसता तांकां स्पेशल टायम दिवन हे भशेन बरे भशेन सेट करून कामाक वचोंक भायर सरता आतां घोवाचें सगळें ब्रेकफास्ट जातकूच ताका सर्व केलें आनी आतां उरता लास्ट काम तें म्हटल्यार किचनाचो ओटो क्लीन करपाचो सो सगळें जें कितें मांडावळ आसली ती बरे भशेन एक सायडीन सेट करून घेतली
तुवालो जो आसलो तो काडलो आनी हे भशेन सगळे एक्क्यान एक कॉर्नर वायप करून घेतले बिकॉज कामा वयल्यान येतकूच म्हाका शेगडी म्हजी क्लीन जाय जाल्यारूच बरो मूड येता फुडलें जेवण करपाक. कामा वयल्यान येवन मागीर जेवण करता तें तुमकांय खबर आसा. म्हाका 1 to 2 hours मेळटा सगळें म्हाजें काम बीन म्हटल्यार दनपारचें जेवण करपाक. ताका लागून बेजिनान आयदनां आसता बट किचनाचो ओटो सगळो क्लीन करून दवरता. देन हांगा सायड बाय सायड जी म्हाजी ब्रेकफास्टाची तयारी आसली न्हू ती करून घेतालें. बारीकशा डब्यान हांवें चटणी घातली आनी मातसो व्हडलोसो कंटेनर आसलो तितून 2 परोटा इज वेल म्हटल्यार बेटर. खूब जाले ते 2 परोटा म्हाका आनी तेजे म्हाजी क्वॉन्टिटी आनी वाडना तितलीच म्हाजी आसता. सो बाथरुमान गेलें बरे भशेन फ्रेश जावन येयलें आनी फ्रेश जातकूच मातशें खंय तरी टायर्डनस खंय तरी लुजन अप जाता. म्हाका मागीर तेन्ना अशेंय दिसता की मातशें बसून रेस्ट घेवपाचें बट ना. सुयेचो कांटो सारको घड्याळाचेर टक टक करून धांवत आसता. ताका लागून फटाफट सगळीं कामां करून ड्रेसअप करून मेकअप शेकअप करून कामार भायर सरचेंच पडटा आनी मातशें पावोंक ना न्हू जाल्यार टिचरूय मातशी वाजेता आनी भुरगीं मस्ती करता त्या कारणाक लागून आमची टिचर वाजेता. नथींग पर्सनल. खूब समजून घेता ती खूब अंडरस्टँड जाता. सपोज केन्नाय खंय म्हाका भायर सरता आसतना कामा वयल्यान खंय तरी अप डावन जालें लायक कोणी घरान येयलो आनी म्हाका भायर सरपाक लेट जालें जाल्यार तिका फोन करून सांगलें न्हू की टिचर अशें जालें मातशें लेट जातलें देन शी कांयच कंप्लेन करिना. ओके म्हणटा ओके गो नो प्रॉब्लम हांव आसा न्हू अशें म्हणटा आनी ती सगळें एडजस्ट करून घेता. आतां रेडी जातकूच मातसो दिवो बीन दाखयलो. आतां आयज न्हांवलें हांव टायम आसलो. आतां तुमी म्हणटले न्हांवपाचें बीन स्कीप करता तशें सदांच जायना बट केन्ना केन्ना जाता. न्हांवन बीन जातकूच देवाक दिवो वात दाखयलो आनी म्हाजे टिफीन बॅगान बीन बरे भशेन पॅक करून घेतली. एंड वॉटर बॉटल ह्या दिसांनी व्हरना कित्याक वॉटर बॉटल न्हू कितलेय दीस जाले स्कुलानूच विसरोन येता आनी रिटर्न हाडपाचें म्हाका उगडासूच उरना. आतां तुमी पळोवंक शकता भायर सरता आसतना एक बॅग घेतलेली आसा तातूंत हांव तुमकां सांगतात कितें हांवें कॅरी केलें तें. सो गायज रेडी बीन जालें आनी आतां कामाक वचपाक भायर सरता हांव. जस्ट एक फावट मारपाक येयलें हांगा बिकॉज हांगा न्हू 2 बरी फुलां लागलेलीं माकडांनी खाल्ली ती. इट्स ओके तांच्या नशिबान आसलें. एंड आतां जी तुमी बॅग पळयला न्हू म्हाका एक्चुली जोंधळ्याचें पीठ जाय. सो जोंधळ्याचें पीठ म्हजें काबार जालें. मोर दिसता हांगा दिसता. सो आयज न्हू मेथीचे पराठे केल्ले वीच इज अ व्हेरी हेल्दी ब्रेकफास्ट म्हणूंक शकता. एंड आतां जाली 8:45 न्हू ओन्ली 9 वाजपाक 5 मिनटां आसा. भायर सरता कामाक तर सारकें टायमार पावोंक जाय. सो आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना न्हू जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. सो असो आसलो म्हजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.